राजभास संचालनालयाचे 2016-17 वर्साचे भाषा पुरस्कार भेटवण सुवाळो बेरेस्तारा पणजेन जालो। 2016-17चे भाषा पुरस्कार साहित्यीक गुरुनाथ केळेकार, रमेशचंद्र कोलवाळकार आनी गोपाळ जोशीक गोंय राज्याचो सभापती दोतर प्रमोद सावंताच्या हस्तुकीं भेटयले। साहित्यिकांक दिल्ले हे पुरस्कार मानाचे आसात आनी राजभास संचालनालयाचे राजभाशेचो सांबाळ करपा खातीर खूब वावुरता। राजभास सांबाळपाची जबाबदारी राजभास संचालनालया बरोबर शिक्षण संचालनालयाची आसा अशें प्रमोद सावंत माचयेवयल्यान उलयलो। गोंय राज्याक कोंकणी भाशेचो दर्जो म्हणजे ताका आमी राज्य भाशेचो दर्जो दिवन गेली कितलींशींच वर्सां जालीं, पण खरें म्हणजे ज्या दर्ज्याचेर आमी पावपाक जाय आशिल्लें आजुनूय पावना अशी म्हाका खंत आसा। राज्य भाशा संचालनालय आपल्या परीत काम करीत आसा, किंवा आमी पळयता की श्री गुरुनाथ बाब केळेकर हांच्या सारकिले आपल्या परीत मोठ्या प्रमाणात काम करीत आसा। आनी हें सगळें काम करता आसतना तेंच्या सारकिले वेगवेगळे साहित्यीक आसतले। गोंय मुक्तींतले सुटके झुंजारी आसत ते, म्हणजे गोंय मुक्त करपाकूय तांचो तितकोच मोठो वांटो आशिल्लो आनी ताज्या उपरांत गोंयची राज्यभास कोंकणी ह्या त्या एक लेवलाचेर व्हरपा खातीरय तांचो तितकोच मोठो वांटो आशिल्लो। बट आयच्या पिळगेक आमकां हें जर दाखोवन दितलें आसत जाल्यार हें दाखोवन दिवपाचें काम फक्त एकूच राज्य भाशा संचालनालयाचें न्ही, तर म्हाका दिसता शिक्षण क्षेत्रांत एड्युकेशन डिपार्टमेंटांनी हाजो मोठो रोल जो आसा हो करपाक जाय। बट तो जाताना आमकां दिसना हाजीय खंत म्हाका दिसता। म्हणजे हांव उरलेल्या म्हणजे अशें मराठी आनी संस्कृत ह्या साहित्याचेर उलयना अशें म्हणना, बट हाजो खरें म्हणल्यार ह्या सगळ्यांचो वावर जो आसा हो शिक्षण क्षेत्रांतल्यान सगळ्या लोकां पर्यंत, सगळ्या भुरग्यां पर्यंत आनी नवीन पिढी पर्यंत पावपाक जाय। गोंयांत आतां कोंकणीचो वावर कमी जायत चल्ला। कोंकणी भास आतां फक्त सरकारी नोकरी मेळोवपा खातीरच उरल्या अशी खंत प्रमोद सावंतान उक्तायली। पण आयज नवीन पिढये कडल्यान ताजी आस्त आसा, नवीन पिढये कडल्यान जावपाक जाय अशें दिसता। पण बरेचशे फावटी कोंकणी म्हटल्या उपरांत की खूब जाण फक्त ते नोकरेक जाय तितक्याच पुरते ते शिकतात। म्हणजे कोंकणी भाशेचें ज्ञान आसचें हो जो सकयल एक टिप्पणी बरयल्ली आसता तितक्याच भाशेचें ज्ञान हें तेंच्या पर्यंत उरता, पण तें खरेंच आसा काय ना हें केन्नाच चॅक केलें वचना। आमचें सगळें शिक्षण जरी इंग्रजींतल्यान जातलें किंवा सुरवातीचें शिक्षण कोंकणींतल्यान जाता, बाकीचें पुराय शिक्षण आमी जें आसा हें आमचें इंग्रजींतल्यान कंप्लीट करता। आनी कोंकणी भाशेचें ज्ञान आसा ही एक लायनी खातीर आमी सांगता आमकां उलोवंक कळटा, कितल्या जाणांक बरोवंक कळटा आनी कितल्या जाणांक वाचूंक कळटा हाजो प्रश्नचिन्नच आसा। अजुनूय खंयच्याच गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटा कडेन म्हाका दिसना की कोंकणींतल्यान जर करस्पॉन्डन्स करीत जाल्यार तेजी उतरां अजुनूय बी एकदां इंग्लिशींतल्यानूच येता। खुबशे कमी म्हणजे एखादें दुसरें डिपार्टमेंट आसतलें, कदाचित राज्य भाशा संचालनालय आसतलें, ज्या भाशेंतल्यान तेंच्या कडेन करस्पॉन्डन्स करतात त्याच भाशेंतल्यान ते परत एकदां रिप्लाय दिता। आमचे माजी आमदार विष्णू सुर्या वाघ मुद्दामून सांगताले आनी ते करतालेय बी, म्हणजे विधानसभेत तांचो कोंकणींतल्यान प्रश्न आसतालो आनी बऱ्याचशा डिपार्टमेंटाची धांदल उरताली की ताका कोंकणींतल्यान उत्तर कशें दिवपाचें। मागीर ते राज्य भाशा संचालनालयाक सोदीत येताले की हाजें ट्रान्सलेशन तुका सांग। खरें म्हणल्यार त्या डिपार्टमेंटान आसलेले सगळे लोक हे कोंकणींतलेच आसताले, पण तांकां तें उत्तर दिवपा खातीर जमनाशिल्लें। भाशा संचालनालयान आतां सरकारी अधिकाऱ्यांची मदीं मदीं चांचणी घेवची, नाजाल्यार इतलो खर्च करून कांयच फायदो ना। हें करतना भाशा संचालनालयाची जबाबदारी वाडटली अशें सावंत उलयलो। अजुनूय तेंची जबाबदारी जी आसा म्हाका दिसता मोठ्या प्रमाणांत अजुनूय वाडल्या की तेंच्यांनी वेगवेगळ्या ह्या डिपार्टमेंटान म्हाजें म्हणणें फक्त ट्रेनिंगूच दिवन जावचें ना, जाल्यार मदीं तांच्यांनी खंय तरी ताची एखादी टेस्ट घेवप हें गरजेचें आसा। त्या खातीर आमी जेन्ना सांगता किंवा आमी जेन्ना गोंयकारपण म्हणटा किंवा आमी गोंयकार आसा, आमी मोठ्या दिमाखात मिरयता, भायर गेल्या उपरांत सांगता की हय आमी गोंयकार आसात। आमी हे जर गोंयकार आसा म्हणटा आसत जाल्यार त्याच धर्तीचेर म्हणजे गोंयांतली कोंकणी भास, हांव मराठीचो द्वेश करता असं न्ही, पण आमी जेन्ना आमची आयडेंटिटी सांगता आसतले तेन्ना आमी कोंकणी ही आमची आयडेंटिटी सांगता। आनी जर ती आसत जाल्यार तिजें ज्ञान हें सखोल ज्ञान निदान ज्या ज्या डिपार्टमेंटान आसा तांकां आसप हें अत्यंत गरजेचें आसा। आनी तें राज्य भाशा संचालनालयान अजुनूय ताका जबाबदारी घेवची आनी अजुनूय तें करचें।